नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या संकल्पने खाला आनी चॅक बाय डॉक्टर 2 उपक्रमा अंतर्गत गोंयांत 5 मे ते 5 जून मजगतीं हेल्थ विथ आयुर्वेद ही खाशेली मोहीम चालीक लायल्या. गोंय आयुर्वेदीक परिशदेची अध्यक्ष डॉ. स्नेहा भागवत हांणी हे मोहिमे विशीं म्हायती दिली. 5 मे ते 5 जून फ्री मेडिसिन, फ्री कन्सल्टेशन आणि फ्री ट्रीटमेंट ह्या कॅम्पेनाच्या अंडर ऑनरेबल सीएम डॉ. प्रमोद सावंत चेक बाय दोतोर 2 कॅम्प चालू आसा. स्पेसिफिक म्हणल्यार आमकां एक सॉफ्टवेअर दिला. त्या सॉफ्टवेअराच्या थ्रू आमी ते पेशंट्स रजिस्टर करप आणि त्यांचे अप्रूव्ड मेडिसिन रेट्स आसा ते आमी थंय घालप आणि ते सॉफ्टवेअर सो कितले पेशंट्स जाले आणि कितले ट्रीटमेंट्स जाले डे टू डे ताजेरूय आमकां म्हायती मेळटा. तशेंच आयुर्वेदान जे सगळे कितें ट्रीटमेंट्स आसा डिझीजा बद्दल लोकांपर्यंत पावपाक जाय हाजे खातीर हो स्पेशल कॅम्प आसा 1 म्हयन्या खातीर. म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी हाजो फायदो करून घेवपाक जाय. दिवचल म्हालांतल्या फामाद अशा मये तलावाच्या सौंदर्यकरण काम पुराय जालां. ताका लागून 2 चाकी आनी ल्हान 4 चाकी वाहनां खातीर हो रस्तो उक्तो केला अशी म्हायती मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी दिल्या. ह्या भागाची पळोवणी केले उपरांत तांणी म्हायती दिली की सध्या त्या तलावाचें सौंदर्य काम पुराय जायत आयलां. कामाची आपूण पळोवणी केल्या आनी ताका लागून हो रस्तो येरादारीक उक्तो केला. मात अशें आसलें तरी वाहन चालकांनी जतनायेन वाहन चलोवचें अशें आवाहन तांणी केलें. दिवचल मतदारसंघांतल्या लाटंबरचे ग्रामपंचायत वाठारांत दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांच्या हस्तुकीं विंगड विंगड भागांतल्या रस्त्यांचे हॉट मिक्सिंग कामाचो शुभारंभ जालो. ह्या हॉट मिक्सिंग कामाच्या शुभारंभ सुवाळ्यान आमदार चंद्रकांत शेटये हांच्या सांगतान जिल्लो पंचायत वांगडी पद्माकर मळीक, लाटंबरचे ग्रामपंचायतीचे सरपंच, पंच तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. भारत सोनेकी चिडया उरचो ना पूण सोनेका शेर जातलो आनी फुडल्या वर्सांनी संवसाराचेर शेक गाजोवंक उबो रावतलो अशें केरळ आनी तमिळनाडूचे राज्यपाल राजेंद्र आल्लेकर हांणी सांगलें. भारत विश्वगुरू जावपाचे दिकेन वता आनी विकसीत भारताच्या मार्गांत फुडें वता अशें तांणी सांगलें. ते गोंय विद्यापिठान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय युवा संवाद गोवा 2026 कार्यावळींत उलयताले. गोंयची सैमीक गिरेस्तकाय राखपाक दरेकल्या जापसालदारकी घेवची पडटली असो उलो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मारला. संवसारीक जैवविविधताय दिसाच्या समारोप सुवाळ्यान ते उलयताले. हो सुवाळो दोनापावलच्या लोकभवनांतल्या जुवारी सभाघरांत जालो. केंद्र सरकारान संमत केल्लो बायोडायवर्सिटी कायदो गोंयांत चलणुकेंत आसा आनी गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळान ह्या वावरांत व्हड योगदान दिलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. इनफ इज इनफ हे चळवळी खाला गोंय घटक राज्य दिसा निमतान पणजे आझाद मैदानाचेर महासभा जातली. हे बसकेन सगळ्या राजकी पक्षाच्या अध्यक्षांक आपोवन आमच्या 10 मागण्यांच्या चार्टराक तेंको दिवपाचो उलो मारतले अशी म्हायती फेर्दिन रिबेलो हांणी दिली. आमी एक विधेयक सगळ्या राजकी पक्षांक दिल्लें. उपरांत हें विधेयक सगळ्या विरोधी पक्षांनी सभाघरांत मांडिल्लें. पूण फोंडे वेंचणुकेक लागून विधानसभा सोंपयल्ली. देखून हें अधिवेशन बेगीनूच आपोवचें आनी विधेयकाचेर चर्चा करपाची मागणी हे सभेंत जातली अशें रिबेलो हांणी सांगलें. 2022-23 वर्सा गोंय सरकारान हाडिल्ल्या 3 कायद्यांचो आस्पाव आसतलो. हातूंत कलम 39(अ) रद्द करप, कलम 17(2) आनी 17(अ) भितर सुदारणा करप तशेंच गोंय जमीन महसूल कायद्यान बदल करून शेत जमनीची राखण करपी कायदो चालीक लावपाची मागणी जातली अशें रिबेलो हांणी म्हणलें. देशाचे दरेक प्रांतांत भारताचे लोक प्रादेशीक वळख सांबाळटात तेच भशेन गोंयकारांनी आपली प्रादेशीक वळख सांबाळपाक जाय. आमी फुडाराक गोंय बदलपाक दिवचे नात अशी शिटकावणी रिबेलो हांणी दिली. गोंय सरकाराचे ग्रामीण उपजिविका मिशन, ग्रामीण विकास खातें आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोड पालवान काल आनी आयज ह्या 2 दीस पुरुमेत बाजाराचें आयोजन केलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले आनी 2 दीस चलपी ह्या पुरुमेत बाजार कार्यावळींत जिज्ञासा तशेंच हेर संस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. ताची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आसचें तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. राज्यांतल्या कांय वाठारांनी आयज आनी फाल्यां गडगड मारून पावस पडपाचो अदमास पणजी वेधशाळेन उक्तायल्या.
खात्यान नोंद केल्या ते प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 35°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 28°C नोंद जालां. IPL क्रिकेट सर्तींत आयज कोलकाताच्या इडन गार्डन्सान कोलकाता नायट रायडर्स आनी दिल्ली कॅपिटल्स ह्या पंगडां मदीं मॅच आयज सांजेवेळा 7:30 वरांचेर सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.